नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी राष्ट्रीय सुरक्षा संबंधीत घडणुकांचे फाटभुंयेर राष्ट्रीय तयारी आनी आंतर मंत्रालयीन समन्वयाचेर नियाळ घेवपा खातीर आयज सरकाराच्या वेगवेगळ्या मंत्रालयां आनी खात्यांच्या सचिवां वांगडा उंचेल्या पांवड्यावेली बसका घेतली. हे बसकेत प्रधानमंत्री मोदी हांणी कार्यकारी सातत्य आनी संस्थांची लवचिकता तिगोवन दवरपा खातीर मंत्रालयां आनी संस्थां मदीं समन्वयाच्या गरजेचेर भर दिलो. तशेंच सध्याच्या परिस्थितीक तोंड दिवपा खातीर मंत्रालयांनी तयार केल्ल्या नियोजनाचो आनी तयारीचो नियाळ घेतलो. हे बसकेत नागरी संरक्षण वेवस्था घटमूट करप, चुकीची म्हायती आनी फटीची म्हायती आडोवपाचे यत्न करप, मुळाव्या साधन सुविधांची सुरक्षीतताय सुनिश्चित करप अशा वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा जाली. प्रधानमंत्र्यांनी आपत्कालीन प्रतिसाद तयारी आनी अंतर्गत संचारण प्रोटोकॉलाचेर खासा लक्ष केंद्रीत करून गरजेच्या यंत्रणांची सुचारू कार्यपद्दत सुनिश्चित करपाचे निर्देश सचिवांक दिल्यात. देश संवेदनशील काळांतल्यान वता तेन्ना सातत्यान सादूरताय बाळगून संस्थांनी समन्वय आनी स्पश्ट संवाद सादचो असो उलो प्रधानमंत्र्यांनी मारलो. ऑपरेशन सिंदुराचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान आयज नवी दिल्लीच्या संसदेत सगळ्या पक्ष फुडाऱ्यां वांगडा बसका घेतली. हे बसके वेळार संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी ऑपरेशन सिंदूर विशीं भारताची भुमिका स्पश्ट केली. बसकेत सगळ्या राजकीय पक्षांच्या फुडाऱ्यांनी ऑपरेशन सिंदूरची तोखणाय केली आनी भारतीय सशस्त्र दळाच्या दहशतवादा आड कारवायेक एकमतान तेंको दिला अशें संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांणी सांगलें. हे बसकेत केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह, विदेश वेव्हार मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर, राज्यसभेचे विरोधी पक्ष फुडारी आनी काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे, लोकसभेचे विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी तशेंच समाजवादी पक्ष, तृणमूल काँग्रेस, द्रविड मुनेत्र कळघम, जनता दल युनायटेड आनी हेर पक्ष फुडारी हाजीर आशिल्ले. मजगतीं ऑपरेशन सिंदूर खाला 9 आतंकवादी सुवातो नश्ट जावन चड आतंकवाद्यांक मरण आयलें अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलां. आयज नवी दिल्लीत जाल्ल्या राष्ट्रीय गुणवत्ता परिशदेत ते उलयताले. देशाच्या सशस्त्र दळांनी दाखयल्ल्या धैर्य आनी शौर्याची तांणी तोखणाय केली. शेतकारांक आर्विल्ले तंत्रज्ञान आनी नव्या बियांच्या जाती विशीं जागृताय करपा खातीर 29 मे सावन 12 जून मेरेन देशभरात विकसीत कृषी संकल्प अभियान चालीक लायतले अशें केंद्रीय कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलें. नवी दिल्लीत जाल्ल्या राष्ट्रीय कृषी खरीप मोहीम 2025 ह्या कृषी परिशदेत तांणी मार्गदर्शन केलें. ह्या मोहिमे खाला देशांतल्या 700 जिल्ह्यांतल्या सुमार 1.5 कोटी शेतकारां मेरेन पावोवपाचे यत्न जातले. ते खातीर केंद्र सरकार राज्यांच्या सहकार्यान शेतीशास्त्रज्ञ, अधिकारी आनी प्रगतीशील शेतकारां सयत हेर 2000 पंगड तयार करतले अशें तांणी सांगलें. सगळ्या मुखेल पिकांची उत्पादकता आनी उत्पादन वाडोवपा खातीर शेती सेवा सुदारपाचेर तांणी भर दिलो. भारत संवसारांतलो तिसरो व्हड वाहन उत्पादक देश आसा अशें केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलें. नवी दिल्लीत जाल्ल्या 4थ्या आंतरराष्ट्रीय BBB शिखर परिशदेत जैव उर्जा मोल साखळी प्रदर्शनात तांणी उलोवप केलें. देशांतलो मोटार उद्देग सातत्यान वाडत आसा हाचेर तांणी ह्या वेळार भर दिलो. पाकिस्तानान काल राती सावन उत्तर आनी अस्तंत भारतांतल्या जायत्या लश्करी सुवातांचेर ड्रोन आनी क्षेपणास्त्राचे उपेग करून हल्लो करपाचो यत्न केलो. जम्मू काश्मीरांतल्या कुपवाडा, बारामुल्ला, उरी, पुंछ, मेधार, राजौरी वाठारांत पाकिस्तानान नियंत्रण रेषेचेर फारपेटाची तीव्रताय वाडयल्या अशें संरक्षण मंत्रालयान म्हळां. ह्या फारपेटांत 13 जाणांक मरण आयलें जाल्यार 59 जण जखमी जाल्यात. इतले मजगतीं प्रत्युत्तरा दाखल आयज भारतीय सशस्त्र दळान पाकिस्तानांतल्या जायत्या सुवातींनी हवाई संरक्षण रडार प्रणालीक लक्ष्य केलें आनी राहोलांतली हवाई संरक्षण प्रणाली निश्क्रीय केल्याची म्हायती संरक्षण मंत्रालयान दिल्या. तशेंच भारतांतल्या लश्करी सुवातेचेर जावपी खंयच्याय हल्ल्याक फावो ती जाप मेळटली अशें संरक्षण मंत्रालयान म्हळां. अमृतसरांतल्या लश्करी तळाचेर जाल्ल्या हल्ल्या विशीं फटीची खबर आनी व्हिडिओ पाकिस्तान पातळयता. पूण हो व्हिडिओ 2024 वर्सा रान उज्याचो आसा. तशेंच पाकिस्तानांतल्या वेगवेगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर भारतीय ड्रोन उडयल्ल्याचो फोटो शेअर करून केल्ले दावे सरकारान न्हयकारल्यात. पत्र आनी सूचना कार्यालयाच्या तथ्य तपासणी युनिटान प्रसारीत जावपी फोटो हो 2022 वर्सा युक्रेन रशिया संघर्षाचो आशिल्ल्याची पुष्टी केला. देखून नागरिकांनी सोशल मिडियाचेर प्रसारीत जावपी म्हायती विशीं सरकारी संकेतथळावेल्यान खात्री करचे अशें आवाहन केलां. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 5 दीस वायव्य, ईशान्य आनी मध्य भारतांत गडगड आनी जोगला सयत पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. तशेंच ओडिसा, तमिळनाडू, पुडुचेरी, करायकल, केरळ आनी माहेत उश्ण आनी दमट हवामानाची शक्यता IMDन उक्तायल्या.
IPL T20 क्रिकेट सर्तीत आयज सांजे 7:30 वरांचेर हिमाचल प्रदेशच्या धर्मशाळेंतल्या क्रिकेट मैदानार पंजाब किंग्स आणि दिल्ली कॅपिटल्स पंगडा मजगती खेळ जातलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.